महबूब तुमकां कितें दिसता म्हापसाचे डेव्हलपमेंट आनी म्हापसाचे यू वॉन्ट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शन? सगळ्यात पयलीं सगळ्या पत्रकार भावांक म्हजो नमस्कार. म्हापशाचें दिसता म्हणजे आय एम अ बॉर्न सन ऑफ म्हापसा. हांव जाला हांगा पयलीं वर्सां, इतलीं वर्सां म्हजें आयुश्य सगळें म्हापशान गेलां. आनी बेजिकली एक स्पोर्ट्स बॅकग्रावंडानसून आयिल्लो मनीस. जेन्ना स्पोर्ट्स बॅकग्रावंडासून आयला तेन्ना ताचो नेचर कितें जाता, हेल्पींग नेचर जाता. कोणाचें कितें काम आसलें, कितें जाल्यार फुडें सरप जाता, ट्राय करप जाता आनी तें काम केल्लें जाता. ह्या कारणाक लागून मे बी म्हजो हो स्वभाव आशिल्ल्या कारणान, ह्या कारणाक लागून म्हजे कडेन लोक एका आशेन येता. प्रत्येक जाण आपआपलो खंय खंय दुखवला, खंय शिरकला, कितें काम जातलें कशें ह्या होपान येता. आनी हांव म्हजे वतीनसून तो प्रयत्न चालू करता. ताचे कामां, लोकांची खूब कामां जाल्लीं आसा म्हणून लोकांक एक वेगळी आशा कशी दिसता म्हजे मे बी स्वभावान. म्हणून प्रत्येक जाण म्हाका सांगता, खूब तुवें आतां पॉलिटिक्सान वचूंक जाय, तुवें भितर सरूंक जाय, समाज सेवा करूंक जाय. देवान म्हाका सगळें दिलां. आतां लोकांची ही मॅन्डेट, लोकांची जर इच्छा तांकां दिसता हांवें ह्या फिल्डान भितर सरचें, ही लोकांची फायनली इलेक्शन म्हणल्यार लोकांची मॅन्डेट, लोकांचो विश्वास तुजेर आसा जाल्यार तूं लोकांक लीड करूंक शकता. ह्या नात्यांसून हांव फुडें सरून कितें तरी म्हापशाक वेगळें करूंक सोदतां आनी म्हापशाक फुडें व्हरूंक सोदतां. हेच म्हजें. म्हापसात मेजर इशू कितें आसा? म्हापशा सगळेच इश्यू आसा. म्हापशा हो हब, सगळे कोस्टल बेल्टाचें मार्केट सगळें म्हापशा. कोस्टल बेल्टाचें मार्केट जाल्या तें जाल्ल्या कारणान सगळे लोक म्हापशा येता. तो म्हापशाचो बाजाराचो तसो रिस्पॉन्स आसा तसो ना. आयले मेन इश्यू आमचो कितें? पार्किंग. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार फक्त रस्ते केले, गटार केले, क्लीन केले, हें न्ही. ताजेर उपाय कितें काडपाचो? ह्यो पार्किंग कशें फुडें व्हरपाचें, भायर व्हरपाचें, कशें कितें करपाचें हें पळोवंक जाय. तें करतकच म्हापशा मातशें कितें सुदारतलें. हें म्हजे कडेन खूब लायन अप आसा कितें कितें करपाची. ती सगळीं हांव आतां ओपन करचो ना. जसो जसो वेळ येता पळय तसो तसो म्हजें कितें कितें आसा पळय करपाचें तें हांव तसो तसो ओपन करतलों. In Mapsat, sports facility, what type facility you want to provide, and this employment, how to handle this? म्हापशाचो यूथ जो आसा ताका लागून तुका कितें आसा, सगळ्यांकूच गव्हर्मेंट जॉब दिवंक शकना. खूब कितें एम्प्लॉयमेंट करून सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसता. युथाक स्टार्टअप्स करून हेल्प करपाची आसता. गव्हर्मेंटाचे येतले आमचे BJP गव्हर्मेंटाचे इतले स्टार्टअपा बद्दल विचार आसा, युथा बद्दल विचार, तो तांकां कसो चालू करपाचो, गायडन्स दिवपाची, हेल्प करपाचे. स्टार्टअप स्टार्ट करून वेगळे आपआपले बिझनस सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करूं येता, आपलो बिझनस तातूंत फुडें करता. ताजे बद्दल गायडन्स, ताजे बद्दल हेल्प तें करपाचें आसा. सगळे नोकरी प्रत्येक गव्हर्मेंट कितली म्हण नोकरी दितलो गव्हर्मेंटाची. इंडस्ट्रीज आसा तातूंत एम्प्लॉयमेंट, मागीर तांचे स्टार्टअपाची एक तुमकां ऑलरेडी हांवें सांगलां तें आसा. अशें खूब म्हजें लायनअप आसा तें करपाक. आतां आनी एक एग्जांपल दितां. म्हाका थोड्यांक युथाक म्हापशेच्या ड्रोन पायलटाची ऑफिशियल कोर्स करून दिवपाचो, सर्टिफिकेशन कोर्स. तें करतकच तांचें नांव लिस्ट जातलें. दे वील बी ऑफिशियल ड्रोन पायलट्स. त्या बाबतीनूय विचार आसा. हांव ते एका संघटनेक ट्राय करता जी रजिस्टर्ड आसा, ते तांकां ऑफिशियल लायसन दितले आनी दे वील बी सर्टिफायड एज ऑफिशियल ड्रोन पायलट्स. तांचें कॅरियर कितलें जातलें. दे वील बी ऑफिशियल. तांचें सगळ्याक नांव लिस्ट जाल्लें आसतलें. सो दे कॅन स्टार्ट. ताजेर तांकां कितलें सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसा, बिझनस कितलो करीत, अशे गोश्टी न्ही, अशें खूब आसा. त्यो युथा कडेन तुवें पावोवपाच्यो, तांकां गायड करपाचें आनी जाता जाल्यार तुवें आपलें हें करपाचें आनी हें करपाचें. Every year, Mapsa has the flood problem, water logging problem. How to see this? स्पेशली फ्लड प्रॉब्लम म्हणजे सकयल जाता, बाजारांत कुचेले जाता आनी मेन जाता म्हणल्यार म्हापशान म्हणल्यार ते खोर्ले.
उसापकराचें जंक्शन आसा तें, कारण वयलो सगळो लॉट इट इज टू बी एड्रेस, इट इज व्हेरी वायटल. इतलो वयलो हें जाला त्या प्रमाणे तांणी आतां काम केलां फाटले खेप अशें हांवें पळयल्लें हाजें ते कित पर्यंत आतां हे पावसाचो स्टार्टींग लोड येता कितें येता कित पर्यंत उरता, कित पर्यंत तें ताजेर पळोवचें पडटलें. नाजाल्यार एवरी टायम ते लोड येवन लोकांच्या घरांत येता, घरांत डिस्ट्रॉय जाता, घरांतलें कितें कितें तांचें सामान आहा, एक इलेक्ट्रॉनीक इक्विपमेंट सगळें डिस्ट्रॉय जाता, तांकां कॉम्पेन्सेशन बी कांय मेळना. सो हो एक एड्रेस सामको इम्पॉर्टंट. हो इशू जो तरी तांणी काम केलो तो सारको जाला जाल्यार पळोवंक जाय. कारण वयले सगळे येता उदक पळय दोंगरा वयलें ते तांकां मागीर नेरो जाता, त्यो कळयो बी त्यो सगळ्यो पयलींच्यो आतां केल्यार त्यो व्हडल्यो केल्यार त्यो तितलो तो लोड घेवं शकता की ना ताजेर प्रत्यक्ष पळोवन विचार करून त्या प्रमाणे काम करपाक जाय. Drinking water also is a big problem in Korlim and surrounding area in Mopsa. हो ते कितें जालां वयर दोंगरार खूब झोपड्यो जाल्यात, इल्लिगल घरांय खूब जाल्या सगळे, ताका लागून प्रत्येकाक कनेक्शन दवरून जितली जे एरिया तितले पॉप्युलेशन आसूंक जाय ताजे पेक्षा तितलेच पाटाक मातशें चड जाला. केन्नाय तुका जेन्ना ते जाग्यार जितले लोक आसूंक जाय ताजे पेक्षा चड घरां जालीं जाल्यार हो प्रॉब्लेम येतलो. ताका एक बरो विचार करून तोडगो काडूंक जाय. आता तूं इलेक्शनाक रावपाची तयारी केलाय म्हापसा, तर खंयची पार्टी BJP? इलेक्शन तयारी केल्या म्हणजे कितें म्हजो हेल्पिंग नेचर जाल्ल्या कारणान सगळे लोक म्हाका सांगता येता म्हजे कडेन बाबडे आशेन येता तांचें कितें कारण बिंग रायट फ्रॉम द स्पोर्ट्स ते स्पोर्टिंग स्पिरिटाच्या कारणान तांकां एक आशा दिसता की हो मनीस जर पॉलिटिक्सान आयलो जाल्यार कितें तरी करतलो ह्या निदान म्हाका प्रत्येक जाणां सांगता. फायनली इलेक्शन म्हणल्यार कितें? इलेक्शन म्हणल्यार ती लोकांची मॅन्डेट, लोकांक कितें जाय, लोकांच्या मनान कितें आसा ताजेरूच सगळें येता. म्हाका दिसता म्हजे कडेन येता म्हणून हांव आतां म्हजें काम चालू करतां. काम चालू करून हांव म्हज्या काळजांतसून BJP बरोबर आसा. पयलीं इलेक्शनाक सुद्दां हांवें BJP बरोबर आनी प्रायम मिनिस्टर आमचे नरेंद्र मोदी जी आसा तांचे सगळ्यो कितें कितें ताणें हें केलां ते सगळें इम्प्लिमेंट केल्यो ते जाल्यात. अशें खूब कितें कितें विकास करपाचें. आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी तांणीय सगळें केलें. त्यो खूब नॅशनल स्किमी आसा त्यो जर इम्प्लिमेंट करत त्यो आमच्या स्टेटाक खूब फायदो जातलो. म्हणून हांव दिल्यार हांव म्हजें काम चालू दवरतलो. BJPन जर दिसलें BJPक जाल्यार म्हाका एक दिवचें जाल्यार आय वूड वेलकम इट इन बोथ द हँड्स. आता आमी पळयता म्हापशान सेवेजचो प्रोग्राम आहा तो प्लॅन जो केल्लो न्हू तो म्हाका दिसता अजून चालू जावंक ना दिसता. थोड्या कडेन फाटल्या दिसांनी कितें करताले मागीर पायपां जॉयन करून बी. आतां खूब कडेन पळयता सगळ्यांचे आतां जे बिल्डिंगे आहा घरां तेंचे उदीक व्हाळांतून वयता. तशेंच तें मार्केट म्हापसा मार्केट आहा फीश मार्केट तेका म्हाका दिसता तेजें उदीक तें सगळें हितूरूच वयता व्हाळांत वयता. तेजेरूय कितें तर करचें पडलें कित्याक तेजेर अजून पर्यंत कांयच जावंक ना. ताका खूब वर्सांनी येता. ताजेर खूब स्टडी करून खूब काम आसा ते उदक व्हांवून व्हांवून शेवटी तेवटेन म्हाका दिसता ते तार रिवराकूय मेळटा. ते सगळे पोल्युशन तार रिवराचेर तूं आतां तें उदक पळयशीत जाल्यार सगळें सामकें पोल्युटेड इतलें पोल्युशन आसा थंय. ताजेर खूब काम आसा आनी तें काम करूंक जाय. हें काम इम्पॉर्टंट. हें म्हापशाक जाय. हो विशय म्हापशान पयलो घेवंक जाय आनी ताजेर करूंक जाय. तोडगो काडूंकूच जाय हाजेर. आतां इतलीं वर्सां पळयता न्हू म्हापशाची परिस्थिती आतां सारकी अशी जाल्लेली आहा की म्हणून परते बांदिनात घर बी तशें जाल्लेलें आहा. एक्झॅक्टली. तूं आतां म्हापशेकार तुवें तुज्या तोंडान सांगलें म्हापशाचो तसो विकास जायना. म्हाका कोणाक क्रिटिसायज करपाचो ना. आमदाराक तर ना तो BJPचो आमदार. हांवूय ताजो सपोर्टर. हांवें ताका इलेक्शना बरोबर ताजे बरोबरच आशिल्लो. ओके कितें तरी म्हजे कोतान कितें तरी म्हापशा वी शूड गो अहेड. सगळे बाकीचे खंयचे सरावंडिंगचे म्हळ्यार तुजें म्हापशा तशें आसा इतलीं वर्सां तशेंच आसा. मातसो कितें हाजेर विचार करून हाजेर मातशें कितें काम करपाचें. मेन कितें आहा पळय आमचे म्हापशा म्हणजे म्हाका आतां 67. पयलीं शेरन नार्वेकाराचो माटो मागीर आतां हनुमान नाट्यगृह आहा थंय पयलो माटो थंय आमचे सायडीक आमचे कोळणी गावताले. तेन्ना नाटकां म्हणटा ती पयलीं म्हापशान सगळे एक्टर येताले. मराठी एक्टर येताले. सिरसाट डॉक्टर रावताले. संध्या बाराडे येताले. त्या काळान म्हाका खबर आहा म्हापशान आमच्या नाटकां पयलीं आनी म्हापशान कलाकार खूब आहा.
तशी तुमची फॅमिली जी आसा सावकार फॅमिली ती कलाकार फॅमिली कितें तशें स्पोर्ट्स फॅमिली तुमची कितें म्हणटकूच रवींद्र भवन अजून म्हापशांत जावंक ना आमच्या बाकी सगळ्याक जालें आतां तेवढें मांद्र्या जाता मांद्र्या. कितें मेन तो एक पॉयंट आहा. महामंडळा रवींद्र भवन जाता ते आमदारान थंय भरपूर एफर्ट घेतली आसतली म्हणून तें जावंक पावलें. पूण पयलीं सद्या हांव म्हणटा म्हापशा हनुमान थिएटर आसा तें मातशें आनी आतां फाटीं सायन काम केलां मातशें मॉडर्न केलां तरी तें आनी फुडें जावपाक जाय. कित्याक म्हापशा जागो आसा सद्या नाटकां बी हाडटलीं जाल्यार हनुमान थिएटर आसा आनी सामकें सेंट्रलाक आसा. तें जर ताजो एकॉस्टीक आनी बाकीचो जर स्टँडर्ड वाडयलो सावंड प्रूफ केलें जाल्यार रायट नाव म्हापशाकारांक तें आसा. रवींद्र भवना विशय रवींद्र भवन जावचेंच फुडें पूण रवींद्र भवना पेक्षा म्हापशा बाकीच्यो गोश्टी खूब गरजेच्यो आहात त्यो पयलीं करपाच्यो आनी मागीर जशें जशें म्हापसा एक्सपांड जाता तशें रवींद्र भवनान जागो निर्माण करून ताजेर काम करूंक जाय. म्हापशा अलंकार थिएटर आसा तें पडल्यार आयनॉक्स लेवल ते हे लेवलचे थिएटर म्हापशान ना. बाय म्हापशाकारांक हांगासून पणजे वचूंक जाय पर्वरी वचूंक जाय कित्याक वचूंक जाय. म्हापशा इज अ हब. म्हापशाचे सरावंडींग सगळे जे कोस्टल बेल्ट आहा तो म्हापशाचेर डिपेंड आसा. इतलो हब जावन म्हापशान ते थिएटराक येवपाक जाय त्या लेवलचे थिएटरां करपाक जाय. आयनॉक्स लेवलचे थिएटर तसली ऑलरेडी जागो आसा ते थंय डिवेलप करपाक जाय. अबावट रवींद्र भवन तुमकां सांगलें की पयलीं ना अशें न्हय म्हापशान हनुमान नाट्यगृह आहा ते टॉप लेवलचे म्हणजे आतांचे मॉडर्न हाजे स्टँडर्डचे व्हरपाक जाय आनी थंय म्हापशाकारान सगळे तरेची कंपनीची नाटकां सगळी थंय पुरेपूर एन्जॉय करून घेता. Mausa, a stable municipality also is a big problem. Every 1 year, 2 years, the chairperson changes. They affect the development work also. How is it? Municipality is a main body for Mapsa market around surrounding development, cleanliness. म्युन्सिपाल्टी म्हणटा पळय ती सामकी स्टेबल आसपाक जाय. युनायटेड मेळून ऑपोजिशन ना. कावन्सिलर एकदां निवडून आयलो तो सगळ्यांचो कावन्सिलर तांचे वॉर्डाचो कावन्सिलर बॉडी तयार जाली सगळे कावन्सिलर आपापले जर वॉर्ड पळयत आनी स्ट्रॉंग युनायटेड रावत कोणाचो आमदाराचो हाजो तो फोर्स घालपाची गरज ना. म्युन्सिपाल्टी इंडिपेंडंट बॉडी. म्युन्सिपाल्टीचेर पावर्स आसा. पयली गोश्ट म्हणजे प्रत्येक कावन्सिलरान म्युन्सिपल एक्ट वाचपाक जाय. म्युन्सिपल एक्ट ओन्ली 200 पेजीचो बूक आसा. तेन्ना कावन्सिलराक कळटलें आपले पावर कितें आपले रायट्स कितें. तो पावर जेन्ना कावन्सिलराक कळटलो आपलो पावर कितें ताका हेवटेन तेवटेन कोणाक हात पसरपाची गरज ना. आपलो कितें पावर आसा जेन्ना तुका आपले पावर खबर आसता जेन्ना प्रत्येक कावन्सिलराक आपलो पावर खबर आसतलो तेन्ना ताका हाजे कडेन ताजे कडेन वचपाची गरज ना. त्या प्रमाणे ते दायऱ्यान तो म्युन्सिपल एक्टाच्या दायऱ्यान तो काम करत म्हापशा डिफरंट लेवलाचेर पावयता ताका. थँक्यू.